देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा सान फ्रांसीस सावेराची परब आमी आचरण करता. खंडीत हो एक मिशनरी जावन जायत्या लोकांक जेजू क्रिस्ता विशान शुभ वार्ता परगट केल्लो. आज आमकां वाचपाक कितें सांगतात हांगासर सान पौलो कोरिंथांक बरयल्ल्या पत्रांत तो म्हणटा, सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोचो निर्भागी वय. भाव भयणीनो, आज आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार जेजू क्रिस्ता थंय एक जाल्या पवित्र स्नान स्वीकार केल्या हर एकल्यांक एकच एक आपोवणें मेळना तें जावन आसा शुभ वार्ता परगट करूंक. जर तर ही शुभ वार्ता आमी परगट करिना जाल्यार खंडीत आमी निर्भागी जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्तान त्या दिसा आपयलें संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्रस्नांक सुवार्ता परगट करा. वय जो कोण सत्मानिना ताचेर क्यास्त मेळटलें आनी सत्मानतल्याक असर्यांची पदवी मेळटली. कितें तें हर एक करूंक साध्य कितें बाबाडता वरवीं मात्र हें साध्य. शुभ वार्ता परगट करतलो असो परिणाम तो जावन आसा. खंडीत हें सकट आमच्या जिवितान घडतलें गी आमकां बोळ आसा गी खंडीत आमकां बोळ ना, पूण बोळ दितलो जर तर जेजू क्रिस्त आमच्या भितर आसा जाल्यार जेजू क्रिस्ताचो दैवीक मोग आमकां अनुभोग जाला जाल्यार त्या क्रुसाचो मोग आमकां तो सॅक्रिफायस कितें जावन आसा म्हणून आमकां कळीत जाला जाल्यार खंडीत आमकां ताची सुवार्ता परगट करिनासतना रावोंक साध्य ना. कित्याक साऊल जावन आसच्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या त्या माणयारांक त्या साऊलान मारलें, पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताचें प्रकटण ताच्या भितर जालें. शुभ वार्तेचो उजवाड ताचे भितर आयलो. तवळ ताका साऊल आसल्याक पाऊल जावन रुपांतर केलें. शुभ वार्तेन कोणी मनशान न्ही बगर शुभ वार्ते वरवीं तो ताचे दोळ्यांचे ते पडदे पडले आनी थंय कवळां पडलीं आनी थंयसर जेजू खातीर जियोंक ताका साध्य जालें. आनी तो म्हणटा एकच संवसार म्हज्या दिश्टीन त्या क्रुसाक मारून जाला. हांव जियेना बगर जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. तो क्रुसार मेल्लो जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. कित्याक हांव आज त्या मोगान पडलां आनी तो जेजू क्रिस्ताचो मोग म्हाका वोत्ताय करनासा म्हणून सान पावलोचीं उतरां जावन आसात. तर सान पावलोक मात्र गी वा सांत भक्तांक मात्र विंचलां गी खंडीत ना भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्यांकी पवित्र स्नानांत आमकां एक पदवी मेळ्ळ्या. खंयची ती शुभ वार्ता परगट करची. जेजू कोण जावन आसा म्हणून आमच्या जिणे मुखांतर मात्र न्ही हर एकल्यांकी आमी परगट करूंक आसा. जेजू म्हजो सोमी, जेजू रक्षक, जेजू सोडवणदार, जेजूच्या नांवां थावन सोडून दुसऱ्या खंयच्याय नांवां थावन सोडवण ना. जेजू मात्र रक्षक जावन आसा म्हणून आमच्या जिणे मुखांतरी आमच्या करण्या मुखांतरी आमच्या उतरां मुखांतरी आमी परगट करी जाय म्हणून ताच्या आत्म्याक आमकां दिला. तर भाव भयणीनो, आमी खंय आसा, आमी कितें परगट करना आसा, अद्भुतां जाल्लीं कोणेंगी केल्लीं आमी सांगून आसा, पूण आज जेजू क्रिस्त म्हजे थावणेचेर तो मोग आमचे थावणेचेर शुभ वार्ता जेजू जावन आसा आनी जेजू मोग जावन आसा आनी तो मोग मात्र आमकां त्या शुभ वार्ते थंय आमकां आकर्शण करता. ही शुभ वार्ता जावन आसा कोणाय विशांतली खबर न्ही बगर जेजू क्रिस्तान कितें केलां म्हजे पासत रक्षण कशें केलां ह्या विशांतली खबर बरी खबर जावन आसा. आमी अनितीवन जावन आसतनाच आमी कितेंय करनासतना तें नितीवनपण देवा मुखार रावचें भाग आम्हा सर्वांकी मेळ्ळां हें व्हड संतोशाची खबर जावन आसा. ही बरी खबर आमी परगट करया. आमेन.